नमस्कार गोंयकारांनो, आयज म्हजो उलो दर एका गोंयकाराक आनी कोंकणी उलयणाराक. गोंय सांबाळूंक भायर सरात आनी आमची कोंकणी मायभास जे गोंया आहा ती दवरपा लागून, ती एकूच दवरपा लागून आयज म्हाका दर एका गोंयकाराचो आदार जाय. म्हजें नांव विशाल नुगेरो. तुमी ह्या दिसांनी दर एका तुमगेल्या घरा कडेन फ्लायर्स तुमगेल्या मोबायलाचेर येता आसतले आनी आयकलां आसतले प्रोटेस्ट आहा लोहिया मैदानाचेर आयतारा दीस सांजे 4 वरांचेर. हो प्रोटेस्ट कित्याकू तें हांव सांगता. कोण तरी एकलो मनीस दर एका टायमार कितेंय व्हडलें आंदोलन गोंयांत जाता त्या टायमार कोण तरी भायर सरता आनी अकस्मात तो भायर सरता आनी कित तरी गांवांत घुसपट जावपाचें, लोकांक दुखोवपाचें हें काम तो करता. आतां आमच्या एकूच मागणी म्हणटाय तें, आमगेली कोंकणी मायभास इतलीं वर्सां सावन येयलो आहा, गोंया भितर ती आहा, आमकां तीच जायी, आमकां तेज्या शिवाय आमकां दुसरी नाका. एक जाल्लें, एक आहा एकूच पुरो, दोन नाकाय. कित्याक व्हडलें आमगे गोंय देशें, गोंय देशें. आतां हांव नको दर एका गांवां भितर कर्नाटका भितर कन्नडी चलता, कन्नड चलता, महाराष्ट्रा भितर मराठी चलता, तमिळनाडू भितर तमीळ चलता, गुजराता भितर गुजराती चलता. जाल्यार गोंया भितर दोन लँग्वेज कित्याक जाय आनी कितले लोक आहा जे उलयतलो मेजॉरिटी कितें आहा. ही आयज आमची कोंकणी मायभास मार उडोवपाची ही तुमची मनां आहा. होरे तुका गोंयची पाड घालपाक जाय, हे म्हाका दिसता तूं गोंयची पाड घालपाक सोदिता. कित्याक तुका तर गोंयचें कितें तर पडलोलें जाल्यार आयज गोंयचो कितलोसो लोक रस्त्यार येता तूं तांच्या बरोबर आसतालो, पूण तूं ना. तें सोडप. तूं एक कोणाचो तरी गुलाम, एक हेळणें तूं हेळटा, तूं कोण तरी हेळयता आनी तूं बरो हेळटा, बट तुगेल्या चोटीत चलपाना आनी गोंयकार हे तुगेल्या सुसून घेवपाना. त्याच खातीर दर एका गोंयकाराक हांव उलो मारता, जागे जायात ताका तेगेलो प्लेस दाखोवपाक जाय आनी दुसरे फाटी एसोले लोकांक दुखोवपाचे वो कित तरी लोकांगे मायंड डायवर्ट करपाचे वो विरोध करपाचे, गोंयांक चामोळकाय हाडपाचे, हे बंद जावपाक जाय. त्याच खातीर हांव दर एका गोंयकाराक कूल मारता, भायर सराय, गोंय राखपा लागोन आनी कोंकणी मायभास आमगेली सदांच जिवी उरपा लागोन. जय बरको.